Despite guidelines requiring the PWD to install crucial pipeline 3 feet below the surface, recent findings reveal it's only 6 inches deep, creating a significant hazard. This issue, highlighted by Ingwa News, prompted the Gram Sabha to promise corrective measures. However, the dangerous oversight remains unaddressed, posing a threat to a passing vehicle. ओव्हर रोड आणि ह्या रोडा लेवलाचेर आसा. ह्या पायपलायनी लागून एक ग्रामसभेसून आवाज जाल्लो आणि ग्रामसभेन तांकां नोटीस इश्यू केल्ली आणि तेन्ना ताणें सांगलें ही काडून 3 फूट म्हळ्यार इतले भितर घालतलो म्हूण. पूण तशीच दवरला, आज पर्यंत कोणें वासपूस करूना. आतां फाल्यां सकाळीं एक गाडी हिंगा ओवरटेक करून गेली, टायर पळय पायपलायन फुटपाची, परत डॅमेज करून परत रिपेर करपाक कितलो पयसो जाय. पयसो कोणालो? आमचे टॅक्साचो पयसो. जाल्यार अशें करून कित्याक हे इदवास करतात, दुर्लक्ष कित्याक करता म्हाका कळना. अधिकारी खंय न्हिदल्या? जेन्ना तुमकां कळयल्लें, पंचायतीन कळयलें, तेन्ना तुमी अजून पर्यंत कित्याक एक्शन घेतला हाजेर म्हाका जबाब जाय तुमचो. ग्रामसभेक एक विशय आयिल्लो की ग्रामस्थांनी विशय काडलो की लायन जी आसा ती 3 फूट घालपा ती 6 इंच भितर घाल्या आनी जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांचेर कडक कारवाय करची म्हूण ग्रामसभेन डिमांड केल्लो. पूण आयज म्हणल्यार जवळ वर्स जालें, तांचे कित्याक पंचायत कारवाय करना? म्हाका दिसता पंचायत रावली ते करतलो म्हूण. आतां आमी वचून पंचायतीक कळोवपा जाय तेणें केलें ना म्हूण, आनी पळोवया मागीर ताजे उपरांत कितें एक्शन घेता. फुडली ग्रामसभा हो प्रस्ताव परत मांडूं शकता न्ही. पूण हातून चडशे हाजी स्पेशलिस्ट आसता पळय ते पंचायतीचे पंच, सरपंच किंवा ऑथॉरिटी आसना. ताका लागून PWD इंजिनियर घेतिल्ले उरतात की हाची देखभाल करपाक. हे इंजिनियर सारकें काम करना दिसता तुमकां? हय, हाका पळयल्यार हें काम, हें कसलें काम म्हाका सांग. ह्या रस्त्याला तुमी पायपलायन घालता म्हळ्यार अशी आनी दवरल्या भशेन दवरला. खरी तुमी कितले डीप घालपा जाय, कित्याक फाल्यां सावन टायर हेजेर चडलो जाल्यार फुल्ल पायपलायन डॅमेज, परत खर्च, कोणालो पयसो, कित्याक म्हण अशें करून खर्च करप, कित्याक म्हण अशें करप. तुमकां पगार मेळना, कितें करता तुमी बसून थंय? टू लोलये हांगा PWDनी उदक वचपाची पायपलायन घाल्ली आनी ही पायपलायन जेन्ना घालता तेन्ना 3 फूट डीप घालपाचें कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लें. पूण ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान कितें केलें की ही 6 इंच डीप घाली आनी ताका लागून रस्त्या लेवलाची आशिल्ल्यान हांगच्यान गाडी घेवन वता तेन्ना चडसो पायपलायन फुट्टा आनी तेन्ना खुबशे बोवाळ जालो. आमी इन गोवाचे न्यूज हायलायट करून दाखयलो. ताजे नंतर ग्रामसभेक हाजेर डिस्कशन जालें आनी हाजी चवकशी करून जो इंजिनियर इनवॉल्व आसा ताजी चवकशी करात, कॉन्ट्रॅक्टराची करात आनी परतून पायपलायन फुल्ल खोडून नवी घालपाचें पंचायतीन डिसिजन घेतिल्लें आनी त्या प्रमाणे ताणें वयर बी कळयलां अशें म्हूण भितरल्यान आयकलां. पूण आयज म्हणल्यार चवकशी जायना. टेंडर काडटना टेंडर लाखांनी आनी कोट्यांनी रुपयांची काडटात, पूण कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक कितें खावयता आनी कितें करता खबर ना. पूण तो आपली काम सारकी करना. जी डीप पायपलायन घालपाची ती घालनाशिल्ल्या कारणान ही पायपलायन वारंवार फुट्टा आनी कॉन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ती कोणाचेर एक्शन घेवपाक तयार ना. कारण हातून कितले लोकांचे हात वले जाल्यात आनी कितले लोकांनी हातून हात धुयल्यात म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. त्याच बरोबर लोक डिमांड करता की हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका ब्लॅक लिस्टान घालचो, जो हांगा इंजिनियर जो सुपरवायझर आशिल्लो ताजी चवकशी करची आनी तांकां ताबडतोब सस्पेंड करचें म्हणून लोकांनी डिमांड केला. कारण लोकांचें उदक पिवपाचें पायपलायन गेल्ली आनी हरशींच लोकांक उदक ना आनी तातूंत दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हूण ज्या इंजिनियरान हें काम केलां ताजेर कारवाय करची अशें म्हूण लोक आतां डिमांड करतात. इन गोवा खातीर श्याम प्रभू गांवकार, काणकोण.